जेजूची खरी वळख झाल्या वय तर हांगा बसलेल्या तुमकां आयकतल्या हां तुमकां खरी जेजूची वळख झाल्या तर हांव हांगा देवाचे उतार दिताना भाव हांगा देवाचे उतार दिताना ह्या उपरांत ते उतार खंयसरी तुमी युट्यूबार जावन दी या ट्रिनिटी DMS जावन दी या दैजी वर्ल्ड टीव्हीचेर जावन दी खंयसरी आयकताना तुमचें काळीज कितें जायचें तुमचे काळीज आमचे भितर पेटतले न्ही. मोगान पेटा जाय देखून सगळ्यांक देवाचे उतार लागू म्हळ्यार तांकां उतरांची येना कोणा जेजूची वळख जाल्या ती जेजू अशी धांवून येतात काल पळय हांवें सांगलें आपणास अशी येतल्या लोकांक पळोवन काल सांगला न्ही हांगाय जेजूची वळख जाल्या मात तुमी जेजू अशी येतात परत्यान परत्यान येतात सुखान आसतना येतात परत परत येतात मात्र न्ही ते देवाचे उतार आयकत आयकत ती तुमची तान तुमची भूक वाडटा सडटा उर्बा अशी वाडटा सडटा की तुमची काळजां पेटतात. तेच घडये उठून ते जेरुसलेमाक पाटी आनी गेले. ते दाळा पळय इल्ले पाटींक घरा गेले पाटी हेरांक सांगूंक थंय 11 जण आनी तांचे सवे हेर सांगाता जमो जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटले सोमी खरोच जिवंत जाला. जेजूची तुका खरी वळख जाल्ल्या उपरांत तूं आसल्या कडेन राव न्ही भाव भयणीन तुजे पांय रावंक सोडिना तुका मोरी मगदलें 50 वर्षी रावली की धांवली मोरी कुरपेन भरली घरांत रावली की धांवली शीस ते कुडांत आसले तांकां जेजूची वळख जाली तेंचे भितर पडले की भायर आयले धांवले. मान बंद आसलो पेद्रू सयत वय मो देवदूत येता बंदसाळचे दारां उक्ती करता सांकळे सुटयता ताका भायर काडटा वय मो पेद्रू खंय लिपोन रावता की खंय शीस हें आसले मागीर ते वय कालच्यान तूं आयकलें ते देवाळांत शिकोवंक गेले आनी एका जाग्यार पेद्रू येता खंय पळय शीस ते मागण्याक सांगता म्हणलें थंय वचून दार टोकयता ते काम करची ती चली येता आतांचो ताळो आयकोन दार काडी नासतना धांवता फाटी आनी सांगता पेद्रू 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 म्हणून आनीक येवन दार उक्तें ताका भितर घेता. जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत असली एक उर्बा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें देखून आयच्या पयल्या वाचपांत आपोस्ताची कृत्यां वचून 2 14 सांगता वो पेद्रू असो कित्याक जाला आयका. तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो उबो रावन आनी व्हडल्या तळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक बोब लागलो. मान सांगता व्हडल्या ताळ्यान सांगता तोच पेद्रू 3 फावटी जेजूक नेगारलो पेद्रू विकृत केल्लो न्ही कितें म्हणटात तिरस्कार केल्लो पेद्रू खंय जावन आयलें ताका आतां कित्याक तो बोब मारता पयलें कित्याक तो हांव न्ही म्हणून कित्याक आतां बोब मारता सांगा. ह्या पेद्रूक जुवां सांगता तो धांवूंक नाय 50 वर्षी धांवूंक नाय आनी ताज्यात भावाक आंद्रेक आनी जेबेदेवाच्या दोगां पुतांक आनी नातानायलाक आनी कोणाक आनी घेवन 7 जाणांक आनी वचूं नाय ते जाल्यार ताका जिवन जेजूची वळख जाल्ली आहे. जेन्ना ताका जिवन जेजूची संपूर्ण वळख जाली त्या पेद्रूक हांगा तुमी पळयतात लोकां मुखार तो उबो रावला व्हडल्या तळ्यान तो उलयता कितें करता जुदेव भावानो आनी जेरुसलेमाच्या निवास्यानो म्हाका आयका म्हणटा जिवंत जेजूक तूं खरेंच भेटलाय तर मेळ्ळाय तर वळखलाय तर तुजो भावार्थ खरोच घट जाला थीर जाला तर पेद्रू बरी तुमी त्या जिवंत जेजूक साक्ष दितात न्ही संवसारी मनशां बरी संवसारी सेवकां बरी त्या बाळोक जेजूक गर्दनान दवरून गी आनी काही संवसारांत आसतना केली अजापा विजमिता म्हणून त्या जेजूक मात्र तुमच्या मुखार अजापा विजमिता मात्र दवरून तुमकां ताजे सरशी वडटा या तांचे सरशी वडटात म्हणजे तुमीच विसान पळया. साबार जाण पटवून पडल्यात आनी हो भावार्थ तुका आसतना पेद्रूचें जावन दी शिकोवन ह्या हेर शिसांची जावन दी शिकोवन तांकां संवसारी गरजां खातीर तांचे सरशी हाडिनातली जिवंत जेजू तें जिवीत आसा म्हणून दाखोवन दितले ते